आयज आमचे पंचायतीन श्रावण थाली आणि फाती स्पर्धा आसली। तर तुमकां दाखयता कोणी कोणी कसली कसली फाती घातली ती। झाली का मागे दाखव। भानुमती भानुदास गांव हांव रावता नावेकरांचे कार्यक्रमांचा भाग घेतला फाती घालपाचो आनी सगळ्याक घोवन ही झाडां फुलां हांव हाडटा आनी हांव सुद्दां माळटा। दुसरी कितें ही आतां हांवें बी शितेचो वर्त हें केलें ते आयज श्रावण म्हयनो न्हू लास्ट आतां सोंपता प्रती श्रावण म्हयन्याक आमी आयतार पुंजना माळटा आणि फाती घालपाच्यो दारांची फुलां पळय हाडपाची आनी फाती घालपाच्यो ते आमी फाती अशें घातल्या। नमस्कार, माझे नाव सोनिया सौरभ राव आणि आयज आमच्या गांवांत हांगासर फातयांचें कॉम्पिटिशन आसलें। बरीचशी बायलां येयल्लीं आसा आनी आपली आपली फाती तांच्यांनी प्रेजेंट केल्ली आसा। मनीषा मोहनदासकार, हांव रावता कातरवाडे। हांगा आमच्या पंचायतीन कॉम्पिटिशन फाती घालपाची येवन घालपाची पंचायती म्हणून आमी आतां येवन फाती घातल्या। आमच्या दारान जी फुलां आसा तीच आमी वापर आयतार आमचो शितेचो वर वापरतात। तर श्रावण म्हयन्यान आमी माळटा म्हणजे माळटा। आयज शितेचो वर घालून ही फुलां म्हाजी शितेचो वरूय म्हाज्या दारानूच आहा। आयज आमच्या पंचायतीन श्रावण थाळी म्हणून आयोजीत केलेली आसा। श्रावणान ज्यो ज्यो पारंपारीक पदार्थ आसा ते सगळे पदार्थ आमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हांवें आयज त्या खातीर नारळी भात, कोथंबीर वडी, आळू वडी, चटणी, दोडग्याची शिरांची चटणी, मागीर आमचें हें सलाद, सोलकडी, ही भाजी आसा ही आड्याच्या पानाची भाजी। आड्याच्या पानां आड्याचे रीज पानां जातात आनी त्या पानांची रान भाजी केल्लेली आसा। मागीर हे आमचें पारंपारीक मूग सलाद, मुगा गाठी, हे आमचें रोस, वरण आनी ही आमची सांजोरी। शीत, वरण, भरलेले तोंड, भजी, कॅबेज, केळी भाजलेली, सुजी केल्या, आळू केला, ताळकी अशी भाजी केल्या आणि ही वालाची भाजी केल्या, खतखतें केल्या, गाठी केल्या आणि सासाव केल्या आम्याची। हे आमी सगळी बियो घालून लाडू केल्या। हे पणसाचे खोले घालून हे केल्या पातोळे करता पळय तशे दोणे केल्या आणि सोलकडी केल्या आणि कापां हाडून पळयची पणसाची हाडली आनी मागीर कोणी पातोळी बरी केली, कोणी उकडीचे मोदक बरे केले, कोणी मुठले बरे केले, भाजी आसा वेगवेगळी ती आमच्या फुडल्या पिळगेक कळपाक जाय म्हणून आमी ते बूक करपाक सोदतात। तो तनिष्का व्यासपीठ आणि रवींद्र भवन यांच्या जोडपावलान आमी प्रोग्राम दवरला। आजचो आमचो 8वो प्रोग्राम आसा। एकूण 18 प्रोग्राम